9 आमकां एक कॉल आयले रिवणाक स्मोक एमिटींग थ्रू वन शॉप म्हणून. सो आमी इमिडिएटली आमचो टर्नआउट केलो. सो पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ऑलरेडी 2 शॉपांचो आसा उजो पेटिल्लो आनी विथीन 15 मिनिट्स फायर जो आसा तो रेडिएट टुवर्ड्स दी ऑल 5 शॉप्स. तितून भितर शॉप्स जर आमी पळयले जाल्यार एक इंटरनेट सर्विसीस जे प्रोवायड करपी शॉप आसा, ताजे नंतर एक रेस्टॉरंट आसा, ताजे सायडीन एक जनरल स्टोर आसा, परत एक रेस्टॉरंट आनी सायडीन परत जनरल स्टोर, अशी 5 जी कंटिन्युअस शॉपां जी आसा ताका उजो पेटिल्लो आसा. आनीक ताजे एडजस्टंट एक बार आसा तरी ताका तितलो डॅमेज ना. पूण ही कंटिन्युअस जी 5 शॉपां जी आसा ती टोटली जी आसा फुल्ली डॅमेज जाल्लो आसा. तेजो जो रुफींग जो आसा ताका फॉल सिलींग आशिल्लें, ताचे वयर ताका सँटायल्स आनी जे वाशे आशिल्ले ते ऑलरेडी सगळे गेल्ले आसा. इंटरनल तेंचे रेफ्रिजरेटर म्हणा किंवा बाकीचे फर्निचर इज टोटली डॅमेज. ऑल दी जनरल स्टोर आयटम्स ऑल्सो बीन ऑल आर बीन डॅमेज. सो आमची गाडी आमकां मेळ्ळें कॉल, आमी इमिडिएटली हांगा टर्नआउट केलो. आमची फर्स्ट व्हेकल जी येयली GA07G 7557 अलॉंग विथ क्रू लिडर प्रशांत सांगोडकर आनी तेजे लिडरान हांगा इनिशियली फायर जी आसा ती टोटल कंट्रोल केली, कारण फायर जी आसा एकदम एक्स्ट्रीम लेवलाचेर पाविल्लो. देन आमी सेकंड टर्नआउट केलो. तितून भितर आमची दुसरी बावजर आनी हांवूय हांगा पावलो आनी आमी आतां टोटल फायर जी आसा टोटल एक्सटिंग्विश केल्ली आसा. जेन्ना आपले मेहनतीन आपूण जेन्ना कसलोय आपलो संवसार उबो करता, आपलो धंदो उबो करता आनी एक झटक्यान तो धंदो जो आसा हो काबार जाता, तो जावं उजो लागून या बाकीचे कितें इन्सिडंट जावं, तेन्ना खंय तरी मनाक दुख्ख जाता. आतां हांव आसा रिवणा ह्या भागांत आनी तुमी पळोवंक शकतात हांव ज्या जाग्यार उबो आसा ही जळयली शॉपां आसा आमची. आतां आयज सकाळी हे जी रिवणा जी शॉपां आसा त्या शॉपांनी उजो लागलो. जवळपास 5 ते 6 शॉपांक उजो लागलो आनी जे मुख्य शॉप आसा ते मदले एक भुसारी दुकान, जे जाग्यार खंय जे शॉप ओनर सांगतात की पेट्रोल विकले गेल्ले वयताले आनी थंयच्यान उज्याक सुरवात जाली आनी जो सगळो उजो आसा हो सगळ्या दुकानांनी पसरलो. आतां ते सांगतात की आमी जे दुकानार पेट्रोल विकताले तेजेर आमी ऑब्जेक्शन घालेलें, पंचायतीक कळयल्लें, तेजेर रेडी मारलेली, तरी सुद्दां ते पेट्रोल जे आसा विकत आसलेले. आनी जेन्ना शॉर्ट सर्कीट जालें या कसो उजो पेटलो तेन्ना तो पयलो पेट जो आसा हो पेट्रोलाक घेतलो आनी सगळीं ही दुकानां जी आसा ही जळोन गेली. आतां पळोवंक शकतात हे आतां 2 हॉटेलां आसात, एक इन्शुरन्साचें शॉप आसा आनी 2 भुसारी दुकानां आसा, ही सगळीं जळोन गेल्ली आसात. पळोवंक शकता हे हॉटेलाचे आतां हांव आसा तेंचे 4 फ्रीज गेल्ले आसा आनी लाखांनी तांकां लॉस जाल्ले आसा. तशेंच हे सांगतात की हॉटेलान हांगा पळोवंक शकतात हांगा काही वेळ पयलीं हांगा च्या पिवपाक बसलेले, जेन्ना उजो लागलो तेन्ना हे च्या पिवपाक बसलेले लोक सगळे उठून धांवले आनी जो ओनर आसा हे हॉटेलाचो तेजेरूय खंय तरी ज्यो बाटली आसा त्यो उसळून येयल्यो आनी तेणें तोय बी खंय तरी साल्वा जालो. आतां इतलो व्हडलो हो भयानक उजो लागलो तितूंत कोणाची जिवीतहानी जावना, हेजे ही खंय तरी एक बरी गजाल आसा, कारण उजो पयलो जाल्यार खरो भयानक आसलो. आतां कुडचडेचे फायर ब्रिगेड जी आसा ही हांगा सकाळच्यान आसा आनी पळोवंक शकतात हांगा तेंचे उजो पालोवपाचें जें काम आसा हें अजुनी पर्यंत चालू आसा. 2 फायर ब्रिगेडी तांकां हाडपाक पडलेले आसा हो उजो पालोवपा खातीर. आनी पळोवंक शकतात सगळे हांगा तेंचे किचन धरून ते तेंचे भुसारीचे दुकानां आसा ते सगळे जळोन खाक जाल्ले आसात आनी ते आतां सरकारा कडेन मागता की तांकां खंय तरी हे परत उबें करपाक तांकां मदत करचें. आनी एक बारीकशें इन्शुरन्स दुकान आसा ते खंय तरी यूथ भुरगे जे आपल्या मेहनतीन कितें तरी सरकार म्हणटा बिझनेस करा म्हणून तेणी ते उबे केल्ले, ते सुद्दां तेचे सगळे लासोन गेल्ले आसा आनी खंय तरी तो परत एकदां बेरोजगार जाल्लो आसा. सो सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान तशें स्थानीक आमदार जे आसा सुभाष फळदेसायान हे भुरग्यांक हे दुकानकारांक परत वयर येवपाक खंय तरी मदत करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.